टू माय चॅनल. तर आयज तुमच्या वांगडा हांव शेअर करतले दोन तरेचे रव्या भाकरी. तर पयली आमी घेवया आतां रव्या भाकरी करपाक. आनी आतां हांवें घेतला हांगा 1 बावल रवो, सोय आनी गोड आनी थोडें मीठ. ओके. आनी जे मेन इनग्रिडियंट हांव आतां घालतलें तें म्हटल्यार आतां सिजन स्टार्ट आसा सारकें फेमस, तो म्हटल्यार आंबो. सो आंब्या पासून हांव एक रव्या भाकरी करतलें. इतले टेस्टी जाता, खरें तुमी ट्राय करून पळयात. सो आनी फ्लेवर इतलो बरो येता. आनी आतां पळयात, एक आंबो घेतला हांवें, तेचे पल्म काडून घेतला. 2 काजू बियो, 1-2 पासां बारीक अशे पीसीस केल्या आनी वेलची पावडर. सो हे मिक्स करून हांवें दवरिल्ले. आनी आतां 2 स्पून मोठे हांव हे रव्याक घालून घेता. ओके. आनी मागीर थोडेशें उदक घालून हें मिक्स करून घेवया. खरेंच खूब टेस्टी जाता. एकदां ट्राय करात. आनी आतां सीजन स्टार्ट आसा, तर खरेंच ट्राय करून पळयात आनी म्हाका कमेंट करून सांगात कशें जालां तें. आनी आतां एक 10 मिनटां अशें धांपून दवरया. आनी आतां लास्ट आमी घालुया थोडीशी घी. सो घी घातल्यार बरो फ्लेवर येता. आनी तर आतां हे तव्याचेर घालून आमी अशें थापून घेवया. आनी मातशें स्पुनान मागीर तुमी स्प्रेड आवट अशें करपाक शकता, कितली व्हड जाय तें तुमकां. ओके. आनी जी दुसरी आसा ती नॉर्मल, जी आमी रवो, सोय, गोड, मीठ घालून करतात तशी. तर आयज हांवें तुमकां दाखयले दोन तरेचे रव्या भाकरी तुमच्या वांगडा शेअर केला. तर खरेंच तुमकां व्हिडिओ आवडल्यार लायक करात, शेअर करात, कमेंट करून म्हाका सांगात. आनी जो कोण म्हाज्या चॅनलाचेर न्यू आसात तो प्लीज वचून पयलीं सबस्क्रायब करात. आनी बेल आयकन आसा ताकाय प्रेस करात, जे की खंयचे व्हिडिओ तुमकां अपलोड करतले ते पयलीं तुमकां पळोवपाक मेळटले. ओके. तर हे रेडी आसा मँगो फ्लेवर रव्या भाकरी, आंब्या पासून केल्ले. आनी जी दुसरी भाकरी आसा ती हांवें आतां थापून पळय तव्याचेर थापून घातल्या. ओके. आनी रोखडें जावपाचें इन्स्टंट ब्रेकफास्ट सकाळचो. तर रेडी आसा 2 तरेच्यो रव्या भाकरी. तर आयचो व्हिडिओ तुमकां आवडलोच असो हांव समजतलें. आनी प्लीज म्हाजे व्हिडिओक लायक करात. परत एकदां सांगता, सबस्क्रायब करात, शेअर करात. बाय.